ओके सवाल बाबा खूप तेंपान तुमची भेट जाली आणि थँक्यू व्हेरी मच तुम्ही टायम दिलो म्हणून आणि कांय काळान आमी असेंब्ली इलेक्शन्साच्या खूब हिंगा घडामोडी आवाज आयको येता आणि तशीच सावळ खंय आसा हे सगळेच चिंता सावळाचो आवाज ना पूण इलेक्शन येता तेन्ना सावळाचो उडास येता सो एक्झॅक्टली नरेश सावळ सद्या खंय आसा पळय लास्ट इलेक्शन हांवें MG पार्टीचेर लढयल्लें आनी MG पार्टीन रावन अरावंड 10,000 वोट्स हांवें मेळयल्ले आसा आनी आयजूय MG पार्टीन आसा हांव MG पार्टीचो एक्झिक्युटीव प्रेजिडेंट आसा हांव आनी तुका सामकें क्लियर कट सांगपाचें म्हटल्यार हे फावटी MG पार्टीनच रावतलो. पयस कसो सेंट्रल कमिटी आसा ते सेंट्रल कमिटी सगळे बाकीचे काम कितें आसा ते पळयता. सो आमी आमचो आतां कशें आसा की प्रत्येकान आपलो मतदारसंघ घट्ट करपाक जाय हे काम पयलीं करपाक. सो फाटल्या दिसांनी पूण तुमी घट देखून मतदारसंघान वयता पूण MGPच्या बरोबर तुमचें नातें पयलें आशिल्लें तशेंच आसा हो कितें? डेफिनेटली आसा. म्हजे संबंध आमचे सेंट्रल कमिटीचे मेंबर्स तांच्या बरोबर आसा. आमचे लिडर्स जे आसा पळय सुदीन भाई ढवळीकर किंवा दीपक ढवळीकर हांचे कडेन आमचे रिलेशन बरें आसा. आमी तांकां मदीं मदीं मेळटा आमी काय प्रॉब्लेम काय. फाटल्या दिसांनी हे चर्चेक तर केन्नाच येवना सुदिनान म्हटल्यार बाबा बिचोली नरेश आसा काम करता अशें ना खूब फावटी म्हटलां आनी दीपक भाई ढवळीकरान सुद्दां म्हजें नांवूय तेणी डिक्लेअर केलां न्ही ही वील बी अवर कॅन्डिडेट इन बिचोली. अजुनूय तो सेम घट आसा MGPचो पयलो जो एका टायमार आशिल्लो पळय तसो जे सावळ आमदार आशिल्ले मागीर तिका काम केलें परते तुमी बशिल्ले अजुनूय आसा तें कितें जाला म्हणजे कित्याक सारकें म्हणजे अजुनूय तुमचे प्रेजेंटेशनान तुमचो स्ट्रॉंग जे आमी म्हणटा पळय होल्ड म्हणटा पळय बिचोले डेफिनेटली वाडला तो आनी वाडला आतां. पळय कशें आसा हांव केन्नाय सांगता की बिचोलेचे जे म्हजे लोक आसा पळय ते म्हजे लोक हांव तांकां फॅमिली कशी मानता कुटुंब कशें मानता हांव आनी ते कुटुंब ते फुडें घेवन हांव वचत आसता. म्हाजे जे तेंच्या बरोबर संबंद आसा पळय ते सामके रक्तांतल्या नात्याचे कशें आसा म्हणजे जो म्हजो खास मनीस आनी सामको म्हाजे जे लोक आसा पळय ते म्हाका सोडून केन्नाच वचचे ना आनी म्हजो डेली तेंचो संपर्क आसता म्हजो म्हणजे केन्नाच मरे अशें की म्हाजें आनी तेंचें जें नातें आसा पळय कितें अशें सादें अशें नातें न्ही तें बरें कडक नातें आसा. फुडलें इलेक्शन पळयत जाल्यार कितले चान्सीस MGPक आसात? MGPचे नियरली 7 ते 8 सीट येवपाक जाय. 100% 7 ते 8 सीट. बिचोले कशें पळयता MGPक तुमी? बिचोले तुमी जेन्ना आतां तुमी MGPचे जे झगडटले म्हणटा सो MGP हेज बीन एबल टू गार्नर दॅट एक्स्ट्रा सपोर्ट कितें पळय MGP बिचोलेन जेन्ना पळयता पळय तेन्ना पयलीं जर तूं पळयत जाल्यार बिचोले ही MGPचो बालेक इल्लो थंयच्यान आतां ह्या 3 वर्सां BJP येताली 3 टर्म पूण तेज्या पयलीं MGP येताली. सो थंय आजुनूय लोक MGPचे वोटर्स आसा कळ्ळें न्ही. ना म्हटल्यार मिनिमम तरी 1000 लोक जाणटे लोक जे आसा पळय आमचे ते सगळे म्हणजे शिव दिसतकूच वोट करपी अशा प्रकारचे लोक आसा थंय. सो कांय प्रॉब्लेम ना आनी आमचे पर्सनल वोटर्स बरेचशे आमचे फ्रेंड्स आसा आमचे रिलेटिव्स आसता बाकीचे खुबशे अशे हे आसा ते बरेचशे लोक आमच्या बरोबर आसा. वॉट मेक्स नरेश सावळ सो कॉन्फिडंट सेइंग दॅट बाबा हे फावट लढत जाल्यार आपूण जिखतलो? पळय तुका एक सांगता की म्हाजें जे लोकां बरोबरचे नातें जे आसा पळय ते इतले घट्ट आसा दॅट म्हणजे ते नातेच सांगता की लोकांचे आनी आमचे संबंद बरे घट आसा म्हणून. दुसरें कितें आसा की फाटले फावटी जो विधानसभेन हांवें जे परफॉर्मन्स आसा आमचे ते परफॉर्मन्स आनी दिवचलेन केल्ले डेव्हलपमेंट जवळ जवळ 35 ते 40 प्रोजेक्ट आमी 5 वर्साच्या भितर केले अरावंड 35 to 40 आनी हे सगळं जर डेव्हलपमेंट जर पळय बाकीचे जॉब्स जे आसा पळय ते जर जॉब्स आनी कितें प्रायवेट आनी बाकीचे हे सगळे जर काम पळय आनी प्रायोरिटी खंयच्या कामाक दिवप हे जर पळयत जाल्यार आयज डेफिनेटली लोकांक कळयलें आसा. गेली 5 वर्सां आनी ही 5 वर्सां ही लोकांनी पळयल्ली आसा
आनी तेका लागून म्हाका सामकें आय एम शुअर दॅट आय विल बी इलेक्टेड. तुम्ही इलेक्टेड म्हणटा अजुनूय अशें म्हणटा की पूण ज्या भाशेन MGPचो आवाज जावं जाय MGP हें करूंक जाय तें तशें जात चलता तशें दिसना. डेफिनेटली चलता. आतां ह्या इलेक्शनाक आमी MG पार्टीचेर वयता. लोकांचो आग्रह आसा, लोक सांगता की तुवें MG पार्टीचेरच वचपाक जाय. अजुनूय सांगता लोक सांगता BJPचेर बाबा तशें कांय सांगना. तशें अजून पर्यंत कोणाचें कांय हें ना. बट लोकांचें हें आसा की तूं MGPचेर वच. कोण म्हणटा BJP इज स्ट्रॉंग इन बिचोले, तेजेर तुजें कितें मत आसा? पळय, आमी मानता की BJP ही दिवचल ही BJPचो हें कितें मायेर घर अशें म्हणटा आमी, कळ्ळें न्ही, आसा. पूण आयज बरेचशे BJPचे लोकय आमच्या बरोबर आसा. बाकीच्या पार्टींतले लोकय आमच्या बरोबर आसा. BJPचे आसा तुज्या बरोबर? बरेचशे आसा, कळ्ळें न्ही. सो वेगवेगळे BJPन सुद्दां RSS आसा, विश्व हिंदू परिशद आसा, बजरंग दल आसा, मागीर पतंजली, हे लोक कशे आसा की हे लोक BJPक मानपी चडशे. पूण तशे बरेचशे लोक कशे आसा की ते लोक आतां जे पळय एक्टीव सक्रीय कोण आसा पळय त्या मनशा बरोबर ते आसता. म्हणजे कशें काही लोकांक आसता की पर्सन मॅटर्स नॉट पार्टी, अशें पळोवपी बरेचशे लोक आसात, ते आमच्या बरोबर आसा. चलो तुमकां दिसता जे डेव्हलपमेंट तुमीच केल्ले ते ह्या स्पिकरान आतां जो स्पिकर आसा आनी आमदार आसा तेज्या हितूंतल्यान 5 वर्सां कितें डेव्हलपमेंट जालें? पळय, म्हाजी अशी अपेक्षा आसली की जो आमी इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा ती इंडस्ट्रियल इस्टेटीचे आमी त्या वेळाचेर फावंडेशन घातलेलें. ती इंडस्ट्रियल इस्टेट आयज कंप्लीट जावन थंय 1-2 इंडस्ट्रीज येवपाक जाय आसले. कारण तुका खबर आसा बेकारी सबंद गोंयभर आसा, बिचोलेंनी आसा आनी लाटम बारसे म्हणटा थंय, म्हणजे ज्या जाग्याचेर इंडस्ट्रियल इस्टेट आयज येता पळय थंय भयंकरच बेकारी आसा. सो थंय इंडस्ट्रियल इस्टेट तयार जावन थंय 1-2 ते 3 इंडस्ट्री इमिजिएटली येवप खूब गरजेचें आसा, कळ्ळें न्ही. ती इंडस्ट्रियल इस्टेट जेन्ना पळय जावंक ना तेन्ना खंय तरी दिसता की म्हणजे प्रेझेंट MLA आसा पळय ती तेणी कंप्लीट करपाक जाय. हो MLA वयतालो दिसता तुका घरा इफाट? पळय, ते लोकांचेर आसा. ना तुजे कॉन्फिडंट आसता? हांव कॉन्फिडंट, फाटले फावटी हांव कॉन्फिडंट आसलो, पूण हांव ओवर कॉन्फिडंट जालो. फाटले फावटी 100% हांव निवडून येतलो अशा प्रकारचे म्हाका सामको ओवर कॉन्फिडंट जालो, ओवर कॉन्फिडंस आसलो. पूण हे फावटी मातशी सावध भुमिका घेवन आमकां काम करपाक जाय. शेवटी आमकां विधानसभेन पावपाक जाय. शेवटी कशें आसा, लोकांची कामां जावपाक जाय, डेव्हलपमेंट जावपाक जाय आनी बाकीचे जे सगळे म्हणजे गोंयभरच्या लोकांची जी अपेक्षा आसा पळय ती पूर्ण करपाक. इफाट इश्यूज कितें आहा बिचोलेच्यान? बिचोलेच्यान इश्यूज खूब आसा. पळय तुका सांगलें बेकारीचो इश्यू, हेल्थ इश्यू आसा, मागीर स्पोर्ट्स, म्हणजे आज आमी युथाक आमी हेल्थ, म्हणजे आमी सगळ्यांक अशें म्हणटा हो देश हो युवकांचो देश. ह्या युथांक हांगा समजा जर स्पोर्ट्स ग्रावंड करपाची गरज आसा. स्पोर्ट्सान समजा यूथ वचपाक जाय आनी स्पोर्ट्स मॅक्झिमम स्पोर्ट्सान आसता यूथ, तांकां बऱ्यापैकी ग्रावंड तयार जावपाक जाय बिचोलेन. बिचोलेन आजून पर्यंत एकूय गव्हर्मेंट ग्रावंड ना. एकच हांवें केला, मेणकुऱ्या म्हणटा थंय स्पोर्ट्स ग्रावंड, कळ्ळें न्ही. म्हणजे हांवें सुरू केलो, हांवें तो कंप्लीट केलो. स्पीकर आसतानाय करूंक ना? अशें आमकां दिसता आनी जशें तुका दिसता तशें लोकांकय दिसता एक्चुअली तो जावपाक जाय आसलो. कांयच जावंक ना. स्पोर्ट्स फॅसिलिटीज लोक कितें सांगता तुमकां? लोक सांगता तूं राव, वी आर विथ यू. हेणें कांयच करूंक ना म्हणून? पळय ते म्हणून तर सांगता आसतलें न्ही. सो तो राग तुका आहा? म्हाका राग लोकांचो ना, लोक म्हाजे न्ही. लोक कशे, लोकांक जाय ते करपाक जाय. लोकांनी फाटले फावटी जाय ते लोकांनी केलें, कळ्ळें न्ही. म्हणजे आमची खंय तरी चूक जाली आसतली म्हणून आमकां घरा धाडलें. हे फावटी चूक जावची ना. आतां लोकांनी ती चूक करपाक जायना, पूण आमी समजा जर कितें चूक केली आसत जाल्यार डेफिनेटली ती चूक आमी करचे ना, ती सुदरायतले. ओके. फाटल्या दिसांनी खूब हे आवाज येयलो की जरी तर साबळ आपूण MGP ना म्हणटा, ही वॉज लिंक क्लोज टू BJP. हेजेर तुमी कशें पळयता? पळय, BJPकच लिंक ना, काँग्रेस पार्टी कडेन लिंक म्हाजें. गिरीश चोडणकर हो बऱ्यापैकी म्हजो फ्रेंड. तुका एकच गजाल सांगता की आयज जे महिला मंडळांक जे पळय मिड डे मील दिला पळय
ते हांवें आनी गिरीशान त्या वेळाचेर काँग्रेस सरकार आसतना सुरू केल्लें. ओके. आनी म्हणून आयज महिला मंडळांक हे मिड डे मील मेळ्ळा. कळ्ळें न्ही. दुसरी गजाल, दिगंबर कामतय बऱ्यापैकी आमचें रिलेशन आसा. आतां BJP पार्टी कडेन डॉक्टर प्रमोद सावंत, सदानंद तानवडे आसूं, सतीश धोण आसूं किंवा बाकीचे तेंचे इतर जे आसा, म्हजें रिलेशन बरें आसा. आमी रिलेशन कित्याक पॅटर करया. ऑप्शन ओपन आहा तुका सगळ्याक. खंयचे पळय ऑप्शन हांवें केन्नाच तांचे कडेन उतर उलोवना. केन्नाच हांवें तेंचे कडेन म्हाका पक्ष BJPचे तिकेट दी अशें हांवें केन्नाच मागूंक ना आनी केन्नाच मागचो ना. कित्याक BJP कितें रॉंग? BJP कितें वायट पार्टी? ना ना ना, पण ज्या पक्षाक तुवें काम केलां पळय त्याच पक्षा कडेन तुवें तिकेट मागपाक जाय. ओके. आयज आमी MG पार्टीन आसा, MG पार्टी खातीर काम करता. सो म्हाका रायट आसा MG पार्टी कडेन तिकेट मागपाक आनी आमी काम करता म्हणून तेंच्यांनी म्हजें नांवूय डिक्लेअर केलें. ही अफवा चल्ल्या तेजेर कितें म्हणणें आसा? ही अफवा कोणाची आनी कशी करूं येता. अफवा करपाक कितें आसा. फाल्यां तुजें सुद्दां कितें उडो येता न्ही, तें तुजें सांगून अफवा एक्चुअली पॉलिटिक्स म्हणटा ती अफवाचेरच चलता. सो तुमच्या लोकांक तूं कितें सांगूंक सोदतलो की सावंत MGP बरोबर आहा, MGPचेरूच पडटलो? सांगलें न्ही तुका. ओके. सांगलें. आनी कशें आसा, लोकांचो परत एकदां विचार म्हणजे आमचे इलेक्शन जाता जाता चेंजीस काय ना? बरेचशे कॅथलीक भाव आसा आमचे, बरेचशे मुस्लीम भाव आसा दिवचले. हांव सगळ्या कडेन गेलो, सगळ्यांक विचारलें. कॅथलीक भाव आसा तांकां विचारलें कितें करया. तेंच्यांनी सांगलें आमकां पर्सन मॅटर्स, नॉट पार्टी. मुस्लिम फ्रेंड्स आसा आमचे तांकांय विचारलें, तेंच्यांनी तेंच सांगलें. आनी आमचे लोक आसा पळय तांकांय विचारलें. ते म्हणटा की आमकां मनीस लागता, आमकां नॉट पार्टी. ओके. कळ्ळें न्ही. सो ह्यो तुमचे नाते आहा पळय ते दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टी तेंच्या मनशा कडेन इट इज फ्रेंड. तूं इतले जेन्ना पॉलिटिक्सान आसता तेन्ना पॉलिटिक्सान प्रॉब्लेम्स आर बाउंड टू कम अशें हांव केन्ना म्हणटा. तशें प्रॉब्लेम समजा बारीक येयलें आनी तुज्या मनशाक जर तुका हेल्प करपाक जालो ना जाल्यार तुजो पॉलिटिक्सान वचून कांय फायदो ना. आनी जेन्ना पळय इतले लोक तुज्या बरोबर आसता तेन्ना तुजो हेल्प तुवें तांकां करप खूब इम्पॉर्टंट आसता. किंवा तूं कशें आहा, तुका आपूण हें हेल्प करपाक शकना, तूं हे 10,000 रुपया घेवन वच अशें तूं म्हणपाक शकना. तूं ताका तेचे समजा जर तो समजा ट्रान्सफर जाली जाल्यार एखाद्या वेळाचेर कोणाची ट्रान्सफर कॅन्सल करपाक मेळपाक जाय किंवा प्रमोशन आसा जाल्यार कोणाक रिक्वेस्ट करपाक मेळपाक जाय. सो ती जाल्यार तुजी कामां. न्ही अशें म्हणटा तुका आसा म्हणजे सरकारा कडेन बाकीची बरीचशे जे कितें आसा बारीक बारीक कामां आसताली पळय ती आमची जाली. सो सरकाराचे कडच्यान नातें बरें संबंध बरे आसा म्हणून जालें. संबंध बरे आसा म्हणून जालें. सो गव्हर्मेंट CMच आहा पळय तेणें व्हेरी वेल. अरे तुम्ही म्हादेव म्हटलं मायनिंग कितें म्हणून मायनिंग इशू हो सामको इम्पॉर्टंट. दुसरं म्हणजे कशें जागे हडप करता ते हडप करच्या पेक्षा बऱ्या मोठ्या इंडस्ट्रीक तुम्ही जागे दिया, तितूंतल्यान भुरगे तरी कामाक लागतले. म्हणून आमचो प्रयत्न आसलो की लाटंबाडची जी इंडस्ट्रियल इस्टेट जी आसा पळय ती इंडस्ट्रियल इस्टेट आमी सुरू केली की एटलिस्ट थंय आयज सुद्दां म्हाजे कडेन 2-3 इंडस्ट्रीज आसा जे 500-1000 ते 1500 लोक ते कामाक लागपाक शकता. कामाक लागपाक शकता म्हणजे कशें ते डायरेक्ट आणि इनडायरेक्ट कशें कोणाचो टेम्पो आसता, कोणाचे रिक्षा आसता, कोणाचो ट्रक लागता, कोणाची टॅक्सी लागता, कोणाचे दुकान चलतलें, कोणाचे बार चलतले, कोणाचे हॉटेल चलतलें, अश्यो बऱ्योचश्यो गजाली चलता इंडस्ट्री. तर लाटंबाडचे भागान कितें बरेचशे लोक आमचे बेकार आसा, खूब बेकार. तर तेच्या खातीर थंय इंडस्ट्री खूब गरजेची आसा. तुमच्या सायडीचो जेन्ना आयज पासून 2 वर्सां जाले कार्यकाल CM सावंताचो आनी तुमकां व्हेरी क्लोज बाय आहा म्हणजे कॉन्स्टिट्युएन्सी, तेजे परफॉर्मन्स कशें पळयता एज अ CM ओवरऑल म्हाका काय व्हडलेशें तशें बाबा ताणें एज अ नवो CM आनी यंग तशें तितलें वायट ना. येस टॅकल्ड येस टॅकल्ड. ओके. सो यू एप्रिशिएट बॉडी एज हय एप्रिशिएट करता. वन मोर थिंग इज दॅट तुमच्या पार्टीचे उलयत जाल्यार तुमकां दिसता ज्या भाशेन पार्टी आसपाक जाय आफ्टर ते गव्हर्मेंटांतल्यान भायर काडले तेन्ना मागीर फुडें कितें करूंक जालें, लोकांक सांगूंक जालें तें कितें जालां? पळय पार्टीचें काम जर म्हणचो आमचो स्लो आसा. म्हणलें तें अजुनूय तेंच म्हणटा. नवो पक्ष म्हणून जे आमी जर काम जर पळयत न्ही जाल्यार इट इज व्हेरी स्लो. आतां इंडिविज्युअल लेवलाचेर लोक म्हणजे आमचे जे कॅन्डिडेट्स आमी म्हणटा पळय सो कॉल्ड कॅन्डिडेट्स ते इंडिविज्युअल लेवलाचेर सगळ्याक काम करता. म्हणजे मांद्रे पळयत जाल्यार तो जीत, मागीर पेडण्या प्रवीण, फोण्या भाटीकार, हांगासर बिचोलेन हांव करता काम. अशें म्हणजे
सुदीन भाई आमचो मडकय, दीपक शिरोडे और पिरो, अशा प्रकारचे हे इंडिव्हिज्युअल लेवलाचेर काम चल्लां. पूण ज्या पद्दतीन जे मोगो पक्षाचे पक्ष वाडोवपाक जे काम करपाक जाय आसलें ते आय एम नॉट सॅटिस्फायड. रिस्पॉन्सिबल कोण? अशें रिस्पॉन्सिबल अमकोच अशें जायना, पूण तेच्या खातीर पयशे जाय पडटा. पयशे ना एमजीपी कडेन. पळय एमजीपी कडेन पयशे, मोगो पक्ष हो गरीब पक्ष, सामको गरीब. गरीब तो खंयच्यान येतले पयशे? मागीर तेका लागून पण काम पयशे जाय न्ही, काम करतलो जाल्यार पयशे जाय न्ही. सो बिकॉज ऑफ दॅट. बरोबर. सो फुडलें इलेक्शन पळयत जाल्यार मोगो केची कितली सिटां येवंक शकता? मोगो सुदीन तर म्हणटा 18 तर सिटां आमी चिंतलेले आसा. पळय सुदीन भाईन समजा 18 जर म्हटलें जाल्यार आमी ताका 18 दवरपाक दिवचे ना. आमी 12 दवर म्हणटाले आनी 12तले कमीत कमी 8 तरी निवडून येवपाक जाय. हेजेर आमी काम करया म्हणून सांगताले. हांव तरी सांगतालो. अलायन्स इज इम्पॉर्टंट. गरज ना. गरज ना. एकट्यानच वचपाक जाय एमजी पार्टी. कापासतात आहा. अरे एमजी पार्टी ही जुनी पार्टी. नो बिकॉज सद्याचे सिच्युएशन आनी सिच्युएशन जर तूं पळयत न्ही, ओवरऑल सिच्युएशन पळयत जाल्यार एमजी पार्टीक स्कोप आसा. एमजी पार्टीक स्कोप आसा. ओके. सो तो म्हणटा जाल्यार तुमी 12 देखून स्ट्रॉंग दिवपाक जाय. स्ट्रॉंग 12 कॅन्डिडेट 100% 8 कॅन्डिडेट आमी निवडून हाडटलेच अशा पद्दतीन सगळ्यांनी काम करपाक जाय. जाल्यार 8 हे 100% निवडून येवपाक. तुमच्या सायडीच्यान तुमी एमजीपीचे सिनियर लिडर आमकां कितें म्हणून सुदिना दिपकाक सजेशन दिलेलें आसा की आमदार जिखोन येयले म्हणून उडकी मारूंक उपकारना म्हणून? पळय सजेशन आमी ह्या विशयाचेर उलयता, पूण कोणाचेर तूं बंधन आनी कोणाक बांदपाक दवरपाक तूं शकना. तुमी जिखून हाडटले आनी उडकी मारतले आनी दुसरे वयता पण कोण? तूं कशें आसा, तूं त्या हेजेर तूं फाल्यां अलायन्स जेन्ना तूं किंवा पोस्ट अलायन्स करता पोस्ट सिलेक्शन, तेन्ना तुवें तांकां खंय तरी तुवें सारकें सेटल करपाक जाय. कित्याक म्हणटा फाल्यां लोक तुमचेर विश्वास कित्याक दवरतलो? मागीर फाल्यां तूं जिखोन येयलो उडकी मारूंक शकता. न्ही, पूण तें कशें आसा म्हणून तुका हांवें कितें सांगलें, पर्सन मॅटर्स नॉट पार्टी. ओके. सो पर्सन टू पर्सन इट इज. हय. ती मिस्टेक जाली तुमची दिसता तुका की तुमी तांकां दोगांयकूय तिकेट दिवन जे आयज बीजेपीचे स्ट्रॉंग म्हणटा तशें कशें म्हणजे हांगा फाटल्यान जालें, फाटले फावटी जालें, फुडलें जावचें ना. तेन्ना आमी उलयता आसतना सुदीन भाई वय आसा, फाल्यां समजा जर फाल्यां निवडून आयले किंवा निवडून हाडले आनी दुसरे दीस उडी मारली जाल्यार थंय सांगूंक शकना. आयज काँग्रेस म्हणटा आमकोडेन तांकां कोण उडकी मारला. पळय आयज तूं कशें म्हणटा की आयज बीजेपीचें सरकार वयर आसा, हांगा आसा. तीच जर एमजीपीचें सरकार आसलें जाल्यार बीजेपीतले उडी मारून एमजीन येवपाचें. तशें आहलेलें. तशें जावपाचें. आयज काँग्रेस एक म्हणटा वी हॅव अ सोल्युशन फॉर ऑल दीस. गिरीश प्रायम मिनिस्टर म्हणटा की वी उडकी मारना जावपाक वी हॅव अ सोल्युशन. एमजीपी कोण कितें आहा? तें अशें म्हणचें पडटा. कांय सोल्युशन ना तेका सोल्युशन कांयच ना. उडकी मारता जाय जाल्यार उडकी मार. अरे उडकी जाय जाल्यार मारूं येता. तूं कितें करतलो तेका? जिखून हाडून लोकांचो विश्वास खंय गेलो? ना विश्वास पळय हो विश्वास म्हणून तुका सांगलें न्ही, विश्वास खंय आनी कांय ना. पर्सन त्या मनशाचेर विश्वास आसता. लोकांक कशें आसता, लोकांक आपलो मनीस सत्तेन गेल्लो जाय. तो कितें तो पळय तो उडी मारून दुसरे कडेन वयता पळय, तो कसो तो बेकार म्हणून वचना, बेकार रावपाक वचना, काम करपाक वयता, डेव्हलपमेंट करपाक वयता. आतां मागीर तो स्वताचो डेव्हलपमेंट करता काय कॉन्स्टिट्युएन्सीचो करता काय मागीर गोंयचो करता हें मागीर. एका टायमार इलेक्शन म्हटल्यार कॉन्टेस्टंट 2-3 आसताले. आयच्या तेंपार 5, 6, 7, 8 जाले. हें कशें पळयता? हें अशें जायत जाल्यार फाल्यां भितरलें तुका एडवांटेज ओ डिसएडवांटेज? एडवांटेज म्हाका. जितले कॅन्डिडेट वाडटा पळय, मोर दॅन 2 कॅन्डिडेट येत न्ही, ती म्हाका एडवांटेज. तूं म्हणटा इट मेक्स यू मोर कॉन्फिडंट. हय. बीजेपीनूच आतां एक 2-3 जाण काम करूंक लागले. हेजेर कशें पळयता तुमी? काय तशें बीजेपीचें एक शिस्त आसा. बीजेपीन शिस्त म्हणजे कशी, ते 2-3 कॅन्डिडेट अशें रावचे ना. एकच कॅन्डिडेट तांचो रावतलो आनी ते बाकीच्यांक सिस्टमॅटीक फाटीं काडटा. ओके. हू इज मोर हें म्हणटाले भशेन तुमकां हें कशें काँग्रेस वा बीजेपी कॉम्पिटिशनाचें हितून? कॉम्पिटिशन आमकां तूं म्हाका भिज्युअलेन जर पळयत जाल्यार बीजेपी डेफिनेटली. सो आनीक 4 म्हयने उरल्या तुमकां. सो हे 4 म्हयन्यान आनीक जितले लोक तुमकां लागीं येवपाक तुमचे प्रयत्न कशें आसतले? पळय लागीं येवपाक म्हणजे लोक सगळे आमकां लागींच आसा. रेडी आसा. म्हाजी स्टायल ऑफ वर्कींग कशी आसा की हांव सदांच लोकांच्या कॉन्टेक्टान आसता. डेली घराक गेलो हांव लोकांक मेळून येता, पूण घरा गेल्या उपरांत सुद्दां कमीत कमी 25 लोकांक म्हजो फोन आसता न्हिदच्या पयलीं. आनी लोकां बरोबर जे संबंद म्हाजे आसा पळय ते तुका सांगले फॅमिलीचे कशे. म्हणजे एका फॅमिलीन हांव
कुटुंब प्रमुख कसो कळ्ळें अशे म्हणजे संबंध आसा आनी आयज बरेचशे लोक आमच्या बरोबर आनीकय एड जाता आमकां एमजीपीन कितें वयर सकयल जाता डज इट मॅटर टू साबल साबल इज वर्किंग फॉर हिज कॉन्स्टिट्युएन्सी पळय पक्षाक आसा म्हणून पक्षाकय काम करपाक जाय कळ्ळें न्ही हांव ह्या पक्षा खातीर हांव नवो म्हाका फक्त आतां 4.5 वर्सां जालीं ह्या पक्षान येवन 4.5 वर्सां म्हळ्यार न्ही जायना सर न्ही एक्सपिरियन्स पळय एक्सपिरियन्स जरी जालें न्ही पूण पार्टेक सामकें म्हणजे तुका हांव सांगलां की ज्या पद्दतीन म्हजी स्टायल काम करपाची म्हणजे मतदारसंघान हांवें झिरोंतल्यान स्टार्ट केल्लें पूण झिरोंतल्यान काम करून सुद्दां आमी प्रत्येक काना कोपऱ्यान आमी मतदारसंघाच्या पावले म्हणजे म्हाजें इंडिविज्युअल म्हणून म्हणजे हांव काँग्रेसीक काम करता आसतना सुद्दां तेंच केलां इंडिपेंडंट सुद्दां तेंच आनी आयज सुद्दां तूं खंयच्याय घरांत कितले लोक आसा नांवान हांव वळखता आनी प्रत्येक घर हांव जाणा कळ्ळें न्ही म्हज्या मतदारसंघांतलें प्रत्येक मनशाक वळखता हांव असो म्हाका सामको अनुभव म्हज्या मतदारसंघाचो आसा काँग्रेसान केन्ना आपणाचो इंट्रस्ट दाखयला तुमच्या हितून कितें सांग ना पूण विच्युअली तुका बिकॉज फ्रेंडशीप न्हू म्हाजी फ्रेंड म्हाका केन्ना खूब जाणांक दिसता की हांवें काँग्रेसीक येवचो म्हणून पूण खूब जाणांक दिसता की बाकीच्या पक्षांकय दिसता की आपल्या पक्षान तो येवचो म्हणून पूण तुका एक सांगता की दिवचल जे आसा पळय बिचोले हें तुका सांगलें बीजेपीचें माहेर घर म्हणटा आमी पूण आतां आमीच ते बरेचशे लोक आमच्या बरोबर येयल्या आनी दे आर सपोर्टींग अस कळ्ळें सो थंय काँग्रेसच्या कॅन्डिडेटाक वडल्या सो हांव रावल्लो इलेक्शन ताका म्हाका 7,000 मतां पडली 700 वयल्यान 7,000 हांवें व्हेल्ले तेच्या उपरांत राजेश पाटणेकर काँग्रेसीक रावल्लो 6,500 मतां काडली ताणें सद्याचें सिट्युएशन पळयत जाल्यार फुडलें सरकार म्हणनाका फुडलो कॅल्क्युलेशन म्हणनाका कशें पळयता पॉलिटिकल वायज पळय हें जर एकंदरीत जर तूं सगळें जर गोंयचें राजकारण जर पळयत न्ही जाल्यार हें मरे खतखतें जावपाचें आपणें हांगा एसेंब्ली हय मागीर कशें आसा कोण खंय आसतलो तें तुका सांगपाक कळचें ना हांव एकटोच सांगता आय विल बी विथ द एमजीपी सो तुका अजुनूय दिसता की थोडे उडकी मारूं शकता थोडे न्ही बरेच उडी मारपाचे आसा म्हणजे गव्हर्मेंट आहा पळय सेंट्रल गव्हर्मेंट आसा थंयच्यानी भायर पडपाचें आसा आनी थोडे त्या सायडीन वचपाचें आसा आनी तें चालू जाल्लें आसा न्ही तें चालू म्हणजे आनीकय चालू जातलें दसरो येता म्हटल्यार पळय ते दसऱ्याक सगळे बरेचश्यो गजाली येतल्यो म्हणजे 15 सप्टेंबराच्या नंतर बाय एंड ऑफ सप्टेंबर बऱ्योचश्यो गजाली सामके चालीक लागतल्यो आनी बरेचशें जावपाचें आसा नाटक वीच पार्टी हॅज एन एडवांटेज तशें पळोवपाक जर ओवरऑल जर तूं वचस न्ही जाल्यार एका पार्टीक खंयचेच मॅन्डेट मेळचें ना ओके तुका मागीर ते हांगाच्यान घेवचें पडटलें थंयच्यान परत घेवचें पडटलें तें करचेंच पडटलें हाऊ बिग रोल एमजीपी कॅन प्ले मेजर रोल एमजीपी विल प्ले मेजर रोल इन दीस कमिंग इलेक्शन्स डेफिनेटली अजूनय कॉन्फिडंट आसा हय हे फावटी सामकें एमजीपी सामकें मेजर रोल वीच आर द कॉन्स्टिट्युएन्सी एमजीपी कॅन वीन तुम्ही 12तले 8 म्हणटा तूं 8 पण लढोंक जाय म्हणटा तूं कॉन्फिडेंटली 8 तुका सामकें निवडून येता अशें काम करपाक जाय खंयच्या दिसता तुमकां मांद्रे पेडणे तुमची बिचोली मागीर मये आसा मांद्रे म्हणल्यार तुमी पेडणे म्हणल्यार तुमी बाबू गांधी सोपटेपय घरांत हाडटा म्हणटा बाबू घरा गेलोच बाबू घरा गेलोच शुअर म्हणटा तूं हय दुसरें तुका तूं बाकीचे विचार मदींच तूं मांद्रे पेडणे हय बिचोली मये मागीर तुजे हांगा माया वयता म्हणटा तूं मये येता ओके मागीर फोंड्याचे 4 सीट येतले फोंड्या हय चारूय फोंड्याय तुमी जिखता हय चड आनी सावड्डेचो येवपाक शकता सो अशें बरेचशे आसा कळ्ळें सो इतले कॉन्फिडंट आसा सो पार्टी विल ग्रो म्हणलेल्या भशेन डेफिनेटली पण हाऊ वूड यू मेक शुअर एज अ स्ट्रॉंग सपोर्टर स्ट्रॉंग एमजीपी लिडर सेंग आमी तेंच म्हटलां पळय तुवें म्हणटा ताका सोल्युशन कांय ना सेंग बाबा कोण जिखता ते फाल्यां वचना जावपाक हें कशें तुमी हें करतले सुदीनूय करता जाय तुमी ह्या एका सोल्युशन म्हाका दिसना ह्याच एका प्रॉब्लेमाक सोल्युशन आसा एका सोल्युशन तूं सरकार येतकूच खंय तरी अमेंडमेंट करप आनी कितें तरी ताका सोल्युशन काडचें पडटा ऑफिशियली फायनली म्हणटा पळय तें ऑफिशियली हावस टू हावस आनी हें तुमी केन्ना स्टार्ट करतले आमी ऑलरेडी स्टार्ट केलें ऑलरेडी चालू हय 3 ते 4 म्हयने जाले ऑलमोस्ट एक राउंड म्हजो कंप्लीट जालो ओके सो ऑलरेडी तुमी तुमच्या लोकां मदें आसात मदींच आसता ओके सो फायनली वॉट वूड यू तुमची मेसेज कितें आसतली तुमच्या बिचोली मतदारसंघात पळय बिचोलेन कशें आसा आमकां परत एकदां बिचोलेचो परत एकदां डेव्हलपमेंट सुरू करपाक जाय बिचोलेन जें आमचें हॉस्पिटल आसा पळय
ते हॉस्पिटल PHC म्हणटा कोण CHC म्हणटा पूण CHC जे जाय पळय ते CHC जाय पळय ती एकूय गजाल ना थंय एक्सरे मशीन आसा जाल्यार तेका फिल्म नासता फिल्म आसा नाल्यार टेक्निशियन नासता टेक्निशियन आसा फिल्म आसा एक्सरे मशीन आसा हे सगळे आसतना केन्ना केन्ना लायट नासता सो अशें जावपाक जायना थंय एक्सरे जर तयार जालो जाल्यार सुद्दां रेडिओलॉजिस्ट जाय थंय ते जाले जाल्यार परत तुका तुजो हे ऑपरेशन थिएटर रेडी आसपाक जाय ऑपरेशन थिएटर रेडी आसा जाल्यार सुद्दां तुका बाकीचे सगळे डॉक्टर्स थंय आसपाक सो हे सगळे लोकांक त्रास बरेच मेडिकल ग्राउंडाचेर बरेच लोकांक त्रास आसा मयेंचे लोक म्हण बिचोलेचे लोक म्हण हे ती एक सेंट्रल प्लेस पडटा म्हणून म्हाजो जर पयल्यान पयलीं समजा जर कितें जर दिवचले खातीर जर आसा जाल्यार ते मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल दिवचल्यान जावपाक जाय सो दॅट विल बी युअर फर्स्ट प्रायोरिटी आणि त्याच बरोबर जे PHC आसा पळय ते लाटंबरसेन वचपाक जाय थंय लाटंबरसेन PHC जावपाक जाय ही काळाची गरज आसा कळ्ळें न्ही ते मागीर तूं PPPचेर कर नाल्यार आनी कितेंय कर पूण लोकांक हेल्थ ग्राउंडाचेर बरी फेसिलिटी मेळपाक जाय आयज जर तूं पळयत विश्वजीत राणे हांगा जर पळयत किंवा करंट गव्हर्मेंट कितें आसूं पूण मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल जे पळय तूं हांगा बांदलां वयर बांबोळी ते खरेंच बरें आसा GMCन आतां बऱ्यो वेवस्था बऱ्यो सोयी सुविधा बऱ्यो जाल्ल्यो आसा कळ्ळें न्ही GMCचेर ताण पडपाक जायना तो थोडो आतां कमी करपाक जाय एटलिस्ट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल नॉर्थ गोवाचे आसा पळय त्या पद्दतीचे तरी बिचोले हाडपाक जाय ही काळाची गरज सो ह्या तुमचे प्रायोरिटी दुसरी आमी युथांक आतां आमी फुडें हाडपाक सोदता जाल्यार आमकां स्पोर्ट्स ग्राउंड आणि दॅट इज म्हणजे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स म्हणजे थंय स्विमींग पूल म्हणजे इंडोर स्टेडियम अशा प्रकारचो एकाच जाग्याचेर सगळें आसपाक खूब गरजेचें हे तुमच्या मॅनिफेस्टोनी आसतलें डेफिनेटली तिसरो पॉयंट प्रत्येक घरान जॉब मेळपाक जाय जाता पॉसिबल आसा अरे करपाक कितें करपी मनीस जाय कितें जायना पूण सगळ्यांक गव्हर्मेंट खंयचे जॉब दितले पळय गव्हर्मेंटच जॉब दिवपाक जाय अशी गरज प्रायव्हेट टू इंडस्ट्रीज हाडपाक जाय जर तूं जर आमचे थंय नेस्ले आसा जवळ जवळ 3000 भुरगे थंय कामाक आसा डायरेक्ट आनी बाकीच्यो कितल्यो कोणाच्यो गाडयो चलता कोणाचो टेम्पो चलता कोणाची रिक्षा चलता कोणाची टॅक्सी चलता कोणाचे बार चलता हॉटेल चलता शॉप चलता दुकान चलता बरेचश्यो गजाली लोकांनी भाड्याक घरां बांदून भाड्याक दिल्लीं आसा जो स्टाफ आसा तांकां रावपाक म्हणजे ते सुद्दां इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट तश्यो जर आमकां एक 2-3 इंडस्ट्रीज आमच्या बिचोलेन मेळत आनी तेच लोक जर प्रत्येक घरान आमी जर जॉब दीत जाल्यार आमचें अर्द्यानी काम जातलें म्हणजे सगळ्यान जर इम्पॉर्टंट जर कितें आसत न्ही जाल्यार एम्प्लॉयमेंट हें काम पयलीं करपाक सो हें तूं ट्राय करतलो डेफिनेटली करतलो ओके सो बाबा एनीवे तुमचा टायम दिला म्हणून थँक्यू व्हेरी मच अँड ऑल द बेस्ट इन द नेक्स्ट फ्यू मंथ्स टू कम बिफोर द असेंब्ली इलेक्शन्स थँक्यू येस थँक्यू